और फटाया मरा चांगले आज ऑफिशियल एकच ऑफिशियल झालं नाही बाकी सगळे व्हिडिओ आम्हाला मोस्टली सगळे स्टॅगिरिंगचे सगळे ते स्टाफच नाही ते हांगा बसतले पयलीं कितें जातालें त्या थंय तांकां धुळाचो बी त्रास जातालो आतां हांगा दे वील सीट ओनली आउटसायड एंड ओनली वीन द एक्विजिशन कम्स दे वील गो इनसायड एंड एसी ना सर दे विल ट्राय हाउसफुली आफ्टर okay, I can give you an announcement. Yeah. येता चेतन येता चेतन तुझं येता फाट्याड बरोबर फाटी घे कौशल मुझे फोन लाइन में रिकॉर्डिंग कौशल के Very good morning to everyone present here. I, Saidi Bhosle, welcome you all for the inaugural function of the new premises of Department of Archives. It is a great privilege to have amongst us the Honorable Minister for Archives, Shri Subhash Desai. I welcome you, sir. We have the Director of Archaeology. I request Ms. Kavita to present floral bouquet to Honorable Minister.
I now call upon Miss Prachita to present floral bouquet to Director Archaeology. I request Kavita to present floral bouquet to Director of Archives. Thank you. With tireless efforts of staff and section heads, under the valuable guidance of Director Sir and Honorable Minister for Archives, the department has now successfully shifted to the new premises. I request Prachita to give floral welcome to Akash sir. I now request Director Sir Shri Rohit Kadam to address the gallery. Uh, Good morning, everyone. First of all, let me thank from my bottom of my heart our Honorable Minister who has supported us unconditionally in the shifting of these premises. As you all may be knowing that the earlier premises was having some issues like dampness was there and the records were not being were getting damaged slowly and slowly. So this premises was the need of the hour. I hope that we will be able to soon build our own premises in the near future. And I request sir also to take up this matter with the government. And I thank our friend Akash for lending us this premises and also lending us the support during the shifting. As you may be knowing, we have over 3 lakh books or 3 crore pages. So shifting of almost 700, 800 odd racks, shifting of all these pages was a hassle. And also I would like to congratulate each of my staff literally who have worked until 8:30, 10 o'clock, till 10 o'clock in the night for making this shifting possible throughout the last 20 days. आम्ही म्हणतात की गव्हर्नमेंट सर्वंट अशी काम करणार, but you should look at my staff and archive staff who is working day and night for making this happen within the record time. Thank you. Thank you, sir. I now request Honorable Minister of Archives to kindly say a few words. Namaskaran sir, would be very my Yukar. I extend a warm welcome to all those who are present for this inaugural ceremony of our building. We have amongst us Mr. Rohit Kadam, the Director for Archive. We have amongst us Dr. Nilesh Pandesai, the Director for Archaeology Department. We have with us Mr. Akash Kaute, and the eyes Madam Blossom, Mr. Shenon, आणि आमचे सगळे ऑफिसर्स, आमचे कर्मचारी वर्ग आणि सगळे हितचिंतक, प्रेस, मिडिया आनी मोगाळ भाव भयणां, आयज खऱ्यांनीच एक बरो दीस. ह्या बऱ्या दिसाक भितर बरे मुहूर्ताचेर आमी टेम्पररी जायनाका पूण एका सुंदर अशा वास्तूक भितर प्रवेश केल्लो आसा. आणि हें सगळें घडोवन येता आसतना हांव तुमच्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता. आय कॉंग्रेच्युलेट यू ऑल ऑन दीस ब्युटिफूल ओकेजन. All those who have participated in the process of shifting tirelessly worked day and night to make this possible, and within a short span of time you made it. I never believed that it would be so smooth and it would be so fast. तुम्ही जितके फास्ट केल्ले आसा आणि systematically following all the procedures, it is a very difficult task. I was worried if something goes wrong. खंयच्याय एक शेल्फा वेल्यान we had 2-3 floors there. Picking up all the records, putting it
in a box or orderly manner आणि परत ते काडप आणि हे डॉक्युमेंट म्हणजे बाकीचे कसले सामान न्ही ते फटफट करून भरपाचे. हे डॉक्युमेंट्स आसात 400, 300, 400, 500 वर्सांचे आणि तांकां इतके सिस्टमॅटिकली म्हणजे आत्तां जाल्ल्या भुरग्याक कशें हाताळटात तशे भुरग्याक हाताळटात तशें ते हाताळून परत हांगा हाडपाचे, परत ते रॅक माउंट करपाचे and mounting all the volumes in their respective shelves is a great task and you have done it wonderfully without disturbing the index of it, so that at any point of time, even today, if you ask for any of the search, you can directly go in on a particular floor, in a particular room, on a particular shelf and on a particular almari and on a particular shelf and in a particular volume. So all this indexing is beautifully done so that you not disturb the sequence of the preservation of record. So हे करपा म्हटलं उद्देश इतकोच आसा आमी जेन्ना एक्झिस्टिंग आमचे आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट वेर इट वॉज प्लेस्ड एट माला, इट वॉज गेटिंग फ्लडेड एवरी नाव एंड देन. आणि आता जे पावस येता ते भयानक प्रमाणात एखादी वेळ बुडले जर जायत कितें जातलें हे रिकॉर्ड्सांचें कितें जातलें आमी 500 वर्सां सांबाळून दवरले आनी केन्नाय जर फ्लड जालें आमी पळयतात की 2009 एक फ्लड आयिल्लो आनी त्यो सगळ्यो बिल्डिंगोच काणकोण आनी आमच्या नेतुर्ले सांग्यार भिजल्यो. तशें कितें जर हांगा जालें जर जाय जाल्यार कितें जावपाचें, बिकॉज दीस वॉज द ऑफिस वॉज सिट्युएटेड इन अ लो लायक एरिया and it was very threatening, like आमकां we had always मनान हें आसतालें की पावस चड जावपाक लागला त्या बरोबर आमचे स्टाफ किंवा सरकार खूब प्रॉब्लमाक येताले आनी एवरी इयर आमचे जे सकयलो फ्लोर आसा तो उदकापोंदा वतालो. ते डॉक्युमेंट्स आसा ते परत वयर काडपाचे आनी ताका पळयत रावपाचें, उदक वाडटा तशें आनी एक शेल्फाचेर वयर चडोवपाचें. हो एक्सरसाइज आमकां करीत वतालो आनी कितले वर्सां हें करतले. So we requested the government to provide for the premise, but the premise was not available with the government and we have hired these beautiful premises here. आणि आमकां सहकार्य केलें ते आमचे खंवटे आकाश खंवटे आणि ही प्रिमाइस आमकां केली. 4 फ्लोर ताणें आमकां दिले. Each of this floor is over 600 square meters of area. So altogether this area that we have acquired or we got it on hire is around 2,500 square meters of area, but we could not accommodate our archaeology department in that because that needs another 300 square meters of area, which we are looking out somewhere else, so that I know people will have some problems in traveling to come to this place, but there was no safer place and there was no such a big premise which was available elsewhere within at a convenient place. We will make this convenient. We will see how best we can provide our services to all those. The emergency services, कोणाक जर frequently visiting आसा पळय न्ही ते आमकां आमचे जे डिपार्टमेंट आल्तिनोचेर आसा, we have a premise at Altino. Some of these activities we will run from Altino office and that is the most frequently used office for all documents. म्हणजे आमच्या प्रत्येक तालुक्यांतल्यान एक्वायर केल्ले रिकॉर्ड्स आसा ते frequently जाय पडटात ते आमी थंय दवरतले. वी हॅव लॉट्स ऑफ म्हणजे आमचे एक जर आमी सरकारा कडेन मागपाक पळयता आल्तिनो कडेनय आमकां एखादे कडेन एक जागो दिलो जर जाय, स्पेस दिलो जर जाय, वी विल कम आउट विथ आवर ओन बिल्डिंग. रायट नाव द प्रपोजल वॉज दॅट डिमॉलिशिंग द एक्झिस्टिंग बिल्डिंग वेर वी वर प्रेझेंटली आशिल्ले this demolish करून काहीतरी काढपाचे. But I have requested the Honorable Chief Minister not to give us the same slot, same premise again for rebuild because it is a low-lying area wherein the water table is very high. Immediately it is getting flooded and this surrounding there are lakes and creeks. So तातूंतल्यान आमकां खूब डेंजरस आसा. हे रिपोर्ट्स आसा तांकां डॅम्पनेस स्वताक पडना. आमचे आर्किओलॉजी आर्काइव्स एक्टा प्रमाणे आमकां ही गायडलायन्स ज्यो आसा त्यो सांगता आमकां ते हाय म्हणजे हाजेर प्लॅटिट्यूडाचेर हे रिकॉर्ड्स आनी बिल्डिंग्स आसपाक जाय. सो अदरिंग टू दॅट वी आर ट्रायंग टू लूक फॉर अ प्लेस वेरीन इट इज सिट्युएटेड मच अबाव अँड देर कॅनॉट बी एनी फ्लडिंग एनी टायम. सो अशा जाग्याचेर आमची बिल्डिंग घेवपाची आमची इच्छा आसा आनी आय एम लुकिंग आउट फॉर this and the government is very supportive and we will see to that within a record time if we get the land then we will go in for the construction of building.
हांव खूब खूब अभिनंदन करता आमच्या स्टाफाचें. तांणी जे रिकॉर्ड्स हाडून हांगा बरे प्लेस केल्ले आसात आनी सर्विसीस दिल्ले आसात. दे वर वर्किंग मॉर्निंग 8 to इवनिंग नायट लेट नायट ऑल्सो. म्हणजे हांव राती हांगा 10:30 आयला तेन्नाय काम चालूच आशिल्लें. केन्ना केन्ना वता आसतना हांगा पळयता हांगा आमचे सगळे कार्यकर्ते, हांव म्हणटा कार्यकर्त्यांचें काम करतात ते वर्कर्स. It is not always correct that our government servants only they look for their timings. म्हणजे भितर सरतना कितल्यांकय सुरू वता आसतना टायमार वचपाचो हें ना. हांगा भितर सरता आसतनाय बेगीन येतात आनी वताय खूब लेट वतात. सो इट इज आमचे मॅडम ब्लॉसम आनी खूब त्यांच्या लिडरशिपा खाली ऑल दीस ट्रान्सफर हॅज टेकन प्लेस. And she has taken, I mean, सकाळचे येऊन रातचे पर्यंत राहून ते काम केलें. And I wish her, जे DPC आसा दिसता म्हाका, I congratulate in advance that you will go through and you will have परत एक फावटी आमचे सगळे पत्रकार भाव हांगा आयिल्ले आसा. तुमचे सगळ्यांचे बरे काळजांतल्यान हांव खूब देव बरें करूं म्हणटा. आनीक हाचे फुडें जे रिकॉर्ड्स आमचे कडेन आसा त्या लोकांक सेवा दिवपा खातीर आय वूड रिक्वेस्ट we will try to have all the innovations, all the latest technology which is available for in delivering whatever is required. Archival record konak jay जाल्यार systematically तांकां apply केले नंतर एक रिकॉर्ड टायमा भितर तांकां दिवपाचे तें काम आमी करतले. आनी त्याच बरोबर आमचे CCTV सर्वेलन्स बी केल्ले आसा न्ही. सो CCTV फायर जावं बाकीचे जे प्रोटेक्शन्स आसात ते केल्ले आसा. आनी जाणे करून हाच्या फुडें खंयचेच डॉक्युमेंटा कडेन टॅम्परींग जावचें ना, तातूंत भितर मिसप्लेस जावचें ना, तातूंत भितर कोणी काडून व्हरपाचें रिप्लेसमेंट ऑल दीस थिंग्स वील नॉट वर्क. आय एम टेलिंग ऑल दीस आमचे जे कामगार आसात तांकां कोणी एकटो करतलो आनी बदनामी सगळ्या डिपार्टमेंटाची जातली. आनी एकटो करता आसतना आमी सगळ्यांक खबर आसूनय वोगी रावतले. बदनामी कोणाची जाता, सरकारची जाता, तुमची जाता आनी सगळ्या डिपार्टमेंटाची, कर्मचाऱ्यांची. आनी प्रत्येका कडेन आमकां दुबावान पळोवचें पडटा. जनता ही दुबावान पळयता. अशें जाता आसतना कोणाक कितें खबर आसा जर जायत इफ देर आर केसीस एंड इफ यू नो इट एंड इफ यू हॅव स्लायटली गॉट जस्ट ब्रिंग इट टू दी कन्सर्न ऑफिसर्स नोटीस दॅट दिस इज हॅपनिंग एंड विच इज नॉट करेक्ट. अश्यो गजाली जावपाक जाय. आमकां हे डॉक्युमेंट प्रिजर्व करपाक जाय. आमचे कडेन आतां सद्याक म्हाका दिसता की सादारण 3 कोटी पेजीस मे बी ऑफ A4 सायज, A2 सायज, A3 सायज डिफरंट सायजीचे आसात. वॉल्युमा भितर आसात. ओपन केले त्या बरोबर क्रम्बल जावपा सारकेय आसा. हाचे आमी परत एक फावटी डिजिटलायजेशन करून ताचे आमी ई कॉपी दवरपाचे. ताचे नंतर ते परत फर्दर प्रिजर्वेशना खातीर ज्या ज्या सिस्टमान ते करपाक जाय त्या सिस्टमान परत एक फावटी आनी 300-400-500 वर्सां ताचे प्रिजर्वेशन कंजर्वेशन हें करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. सायंटिफीक मेथड एंड म्हणजे बेस्ट ऑफ द पॉलिसीज वीच आर इन प्लेस वी वील अडॉप्ट टू इट एंड वी वील सी टू दॅट the originality of the document is maintained. At the same time, for handling, we will have a soft copy which can be provided at any instant with the authenticated kind of thing. So I would also bring to your notice there are certain things that we have come out. म्हणजे आम्ही हालीच एक आमचे पोर्तुगीज जे डॉक्युमेंट आशिल्ले ते प्रत्येकाक आपल्या इच्छे प्रमाणे कोण तरी भायर वताले सोदताले की ट्रान्सलेटर कोण आसा, मार्केटान कोण मेळटा ताची ऑथेंटिसिटी कितें, नॉलेज कितें, ताची एक्युरेसी कितें हें आमकांय खबर नाशिल्लें. ते ट्रान्सलेटर घेता आसतना ताची किंमत कितें, ट्रान्सलेशन फीज कितें हाचेरय कोणाचो कंट्रोल नाशिल्लो. कोण 2000 घेतालो, कोण 5000 पेजी घेतालो. अशा पद्दतीचे जे अंदाजुंदी आशिल्ली आनी कोर्टान भितर कांय वेळार ते वॅलिडय जाताले आनी भलतेच कितें तरी ताचो निकश लागतालो. आतां आमी एक एग्जाम घेवन आमचे एम्पॅनल्ड जे ऑथेंटीक बरे ट्रान्सलेटर आसात तांकां नॉमिनेट केल्ले आसात. कोणी आपलो पोर्तुगीज डॉक्युमेंट आसा जर जाय जाल्यार यू कॅन अपलोड इट or you can come and meet and do the necessary thing. We will have a help desk wherein if you are not म्हणजे तुमकां जर सिस्टम खबर ना जर जाय जाल्यार हेल्प डेस्का वेल्यान तुमी ते अपलोड करपाक शकतात. It will be by default it will go to any of the translator. If you have a choice of a translator, the translator's names
विल बी डिस्प्लेड आणि तांचे क्वालिफिकेशन हे सगळें तुमकां कळ्ळे नंतर तुमकां खंयच्या ट्रान्सलेटरा कडेन स्पेसिफीक दिवपाक जाय जाल्यारय दितले अँड विदीन अ स्टिप्युलेटेड म्हणजे आयज जर केले जर जाय जाल्यार आमचे कितले दिसांनी तुमकां मेळटले हें तुमकां कळटलें एट अ व्हेरी रिजनेबल कॉस्ट ऑफ 350 रुपीज एक पेज डॉक्युमेंट हे ट्रान्सलेट जातले तातूंतले म्हाका दिसता 35 रुपये आमच्या सरकाराक रेव्हेन्यू म्हणून वतलो आणि 315 रुपये हे ट्रान्सलेटराक वतले म्हणजे अशें एक ऑथेंटीक डॉक्युमेंट मेळटा एक म्हणजे टायमार मेळटा तिसरी गजाल तुमकां म्हणजे हातूंत भितर बरोबर आसा एक्युरसी मेळटा आणि त्याच बरोबर तुमकां रिजनेबिलिटी मेळटा हे सगळे गोष्टी आज घडले आसा आमचे मोडी रिकॉर्ड्स आशिल्ले मोडी भाशेन आशिल्ले ते रिकॉर्ड्स म्हाका दिसता 90% वी गॉट इट ट्रान्सलेटेड इन मराठी मोडीचे आसा तातूंत देवनागरी लिपीनी हाडले आनी म्हाका दिसता आमी ट्रान्सलेशन प्रोसेसय चालू केल्लो आसा आनी हातूंत भितर आमकां ट्रान्सलेटेड डॉक्युमेंट मेळटले हातूंतल्यान खुबश्यो गोष्टी आयज भायर येतल्यो जो आतापर्यंत आमी अनभिज्ञ आशिल्ले आमकां आतापर्यंत ताका आमकां खबरच नाशिल्लें आमचें दायित्व कितें आमचे पूर्वजांनी कितें करून दवरले आणि ह्या प्रदेशाचो गोंयचो संबंध बाकीच्या प्रदेशा कडेन कशा रितीन आशिल्लो खंयचे किंगडम आयले खंयचे अंपायर आयले आणि तातूंतल्यान जो पत्रव्यवहार जाल्लो तो आयज मुखार येतलो आमी अशा प्रकारचे एक ट्रेनिंग सेशनय वर्कशॉपय दवरले एक 8 दिसांचे गोवा युनिव्हर्सिटीचे रिसर्चर्स आसतले गोवा युनिव्हर्सिटीचे हिस्ट्रीचे स्टुडंट आसतले पोस्ट ग्रॅज्युएट आसतले किंवा नॉर्मल कोणाकय 8 म्हणजे एक विकाचो आमी प्रोग्राम दवरलो तांकां मोडी भाशा ट्रान्सलेशन करपा पर्यंत तांकां शिकविण्याची ट्रेनिंग दिली आमचे कांय भुरग्यांनी तातूंत भितर भाग घेतलो आनी आयज आमी स्वताच्या गोंयान भितर मोडी लिपीचे अजून परत एक थोडी एडवान्स कोर्स करून तांकां हे कन्वर्शन हे प्रिजर्वेशन करपाचे आमी आमचे हे आसा म्हणजे गोवा युनिव्हर्सिटीकडे अशा प्रकारचे दुसरे भाषांतर करपाचे किंवा बाकीच्यो ज्यो गजाली आसात तो करपाचो प्रोसेस आमी चालू केल्लो आसा अनेक नवे गजाली आतापर्यंत घडल्यो ना त्यो आयज घडपाची गरज आसा हांवें आतां पासून जे डिजिटलायझेशन म्हणटात 3 म्हाका दिसता की 3 कोटी पानां ही डिजिटलायझेशन ओपन करता तेन्ना क्रम्बल जाता ते पेजीस पसून ताका एक स्पेशल म्हाका दिसता की 600 वा 650 DPI चे कॅमेरा स्कॅनर्स घेवन अशे मूव जावन ताच्या नंतर ते एडिट करून बरे प्रमाणात परत एक ऑथेंटिकेटेड डॉक्युमेंट आमी तयार करून तो सेव्ह करतले जाणे करून जे डॉक्युमेंट आमकां जनरल पब्लिकाक दिवपाक जाय जाल्यार ते तुमकां तुमच्या घरा कडेन बसूनय पळोवपाक मेळटात which are accessible to normal public domain and घालपा जाय तशे the documents which are specialized ones तांकां जे कोणाक ऑथॉरिटी आसा तांकां ते करपाक मेळटले आणि कोणाक जर ओरिजिनल कॉपी जाय जाल्यार ती तशी मेळटली म्हणजे ताचो इंडेक्स पसून मेंटेन करता आसतना एक पर्टिक्युलर डॉक्युमेंट मागले नंतर वो खंयच्या बिल्डिंगेन आसा वो खंयच्या फ्लोराचेर आसा खंयच्या रुमान आसा खंयच्या शेल्फ आलमारीन आसा खंयच्या शेल्फाचेर आसा खंयच्या वॉल्युमान आसा हे तुमकां ते इंडेक्साचेर पळयतकच कळटलें सो कोणाक आमचे सॉर्टर पसून आसा न्ही इमिडिएटली वतले काडटले किंवा आमचे जे डेस्काचेर आसा ते मनशाक कळटले की वो एक्झॅक्टली खंय आसा हाची सगळी आनी ताचो लॉगय उरतलो कोणी तो डॉक्युमेंट मागलेलो आसा ताका व्हेरीफाय कोणी केल्लो आसा ऑथरायज कोणी केल्ले आसा हाचे सगळे रिकॉर्ड्स आमकां केन्ना येवन कितले फावटी तो डॉक्युमेंट कोणी मागलो कोणी ताका एक्सेस दिलो एवरीथिंग अ लॉग ऑफ दॅट एंट्रीज विल बी मेंटेन सो आमकां केन्नाय खंय त्या डॉक्युमेंटाक एक्सेस केल्ल्या मनशाचे टोटल हिस्ट्री आमकां मेळपा सारके सॉफ्टवेअर एप्लिकेशन आमी डिझायन करपाचो प्रयत्न केलो आसा वी हॅव स्टडीड दिस in depth what is going to happen next म्हणजे नेक्स्ट जनरेशनाक पासून आमच्या टेक्नॉलॉजीच्या म्हणजे हातूंतल्यान ती आउटडेटेड जावचे ना ऑब्सोल्यूट जावचे ना हे केअर आमी घेतले तातूंत स्टोरेज कितले लागतली हेंय पळयतले खंयचे डॉक्युमेंट कोणाक एक्सेस दिवपाक जाय एवरीथिंग विल बी डन when we take up the digitalization process so this is what we have started will have a long effect आमचे प्रिजर्वेशन म्हणा किंवा ताची आमी जे म्हणजे ताचे सारखे कोणाच्या हातान डॉक्युमेंट लागचे ना ते विथ मालाफाईड इंटेंशन तातूंत भितर टॅम्परिंग जावचे ना हे सगळें करतले जर जाय जाल्यार आमी इनिशिएटीव घेतिल्ले आसा सो हे डिपार्टमेंट म्हजे कडेन आयले नंतर
आतापर्यंत जे इनिशिएटिव्ह झाले ना ते इनिशिएटिव्ह घेऊन मुखार वचपाचो आमचो मानस आसा आनी हातूंतल्यान म्हाका दिसता की आमचे जे कर्मचारी आसात ऑल द ऑफिसर्स अँड ऑल द स्टाफ they are capable enough to support us and they have different ideas. For so long they are working with this department and they know in-depth knowledge of all these things. If creatively, if they support us, then we can do wonders in this department. With these few words, I परत एक वाटी तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता डिपार्टमेंटाचे डायरेक्टर्स, डेप्युटी डायरेक्टर्स, ऑल द ऑफिसर्स, द डिपार्टमेंट हेड. हांव तुमचे आनी कर्मचारी वर्ग आमचो तुमच्या सगळ्यांच्या मनांतल्यान हांव अभिनंदनूय करता आनी हांगा आयिल्ले तुमकां परत एक फावटी आकाश बाब तुमचें खूब खूब अभिनंदन. आनी तुमी आमकां व्हडली क्रेन पसून लावपाक दिली आनी पार्ट ऑफ द ग्लासीस बी काडून आमचे व्हडली ती रॅक्स आशिल्ली वीच अदरवायज वूड हॅव नॉट बीन पॉसिबल टू गेट इट हियर. ही इमिडिएटली ऑन अ सिंपल रिक्वेस्ट रिमूव्ड एवरीथिंग अँड टूक अ रिस्क. हो जो बूम आसा भितर आयले जर जाय गाडयो स्लॅब कोसळटा पूण ते कॅरफुली ताणें करून घेतले. खूब खूब मनांतल्यान तुमचें अभिनंदन करता. देव बरें करूं. जय हिंद. अँड अनदर स्पेशल थिंग म्हाका दिसता की तांकांय खबर आसा की सुभाष फळदेसाय हांगा येता ह्या बिल्डिंगेन एक्सेस नाशिल्लो म्हणजे एक्सेसिबिलिटी म्हणजे आमच्या दिव्यांग भावां खातीर person with disabilities will have problems. It's because of that they have provided immediately a ramp also before we could start this. Wherever we go, when people have a sensitivity, when people are saying that it is inclusive, त्यांना ताणी आम्ही सांगचे पयलीं तो रॅम्प तयार करून दिलो. खूब खूब देव बरें करूं. जय हिंद. Thank you, sir, for your motivational words. I now request Kritika Samant to propose the vote of thanks. On this special occasion, I had stayed